मोगाच्या भावा बहिणीनो, नावार्थिक फिलॉसॉफर जीन पॉल सार्त्र तो निमान्या घडये मरणाच्या तणीर असताना ताणें म्हणली उतरां एक पडी उडास करा. निमान्या घडये मरणाच्या तणीर असताना तो म्हणालो, इंग्लिशांत अशें म्हणालो, ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो. ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो. म्हणजे ये देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मो बचाव कर, जर तर म्हजे थंय एक आत्मो आसा तर म्हणालो. हे देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मो बचाव कर, जर तर म्हजे थंय आत्मो आसा तर. 2 दिसां पयलीं एकली बहीण म्हजे सरशी आयली आनी म्हणाली, फादर म्हज्या घोवाचो आत्मो नास जाता म्हणून म्हाका बेन दिसता. हांवें सांगलें, तुजो आत्मो तूं बचाव कर, घोवाचो आत्मो तो बचाव करूंक देव ताका वाट दाखयतलो म्हळें. देखून भावा भयणीनो, कोणें कोणाचो आत्मो बचाव करूंक जायना. आज तुमकां कळटलें, देवाचें उतर सत म्हणून तुका कळटना, देवाचें उतर सत म्हणून तूं आनी हांव आमी मानून घेतना, देवाक हांव आनी तूं आमी वळखतना, देवा सवय तूं आनी हांव आमी एकवटतना, बाचावी तुजी, सुटका तुजी, सोडवण तुजी. देखून चिंती नाकात, म्हज्या आत्म्याची बाचावी ताच्या हातांत आसा ना, खंडीत ना. म्हज्या आत्म्याची बाचावी म्हजे सरशी म्हजे कडेन म्हज्या हातांत आसा आनी ती केदाळा तुका आनी म्हाका प्राप्त जाता. आज तुमकां कळटलें. देखून ह्या करजमाच्या काळार प्रत्येक तरण आज आमी नियाळ करता, तुजो आनी म्हजो आमचो संबंद देवा कडेन कसो आसा म्हणलें. तुजो आनी म्हजो संबंद देवा कडेन कसो आसा म्हणलें. कशें पळय, आमी एका मनशाची वळख जाल्ल्या उपरांत आमचो संबंद एकामेका सवय कसो आसा. जर तर तुका एका मनशाची बरी वळख आसा, ह्या मनशाची म्हाका बरी वळख जाल्या, ह्या मनशांतल्यान म्हाका बरेंपण लाभलां, ह्या मनशान म्हाका बरेंपण जोड दिलां, तो संबंद आमचो अखेर पर्यंत उरता, तुटाना, मोडाना. पूण तो संबंद केवळ म्हज्या गरजे खातीर मात्र हांवें आसा केल्लो, तुटलो गेलो. फाटल्या 15 वर्सांनी हजारांच्या हजार लोकांक म्हजे कडेन संबंद आशिल्लो. हजारांचो हजार लोक देवाचें उतर आयकून तांच्या जिवितांत तांणी बरेंपण जोडिल्लें. पूण तांच्या गरजे खातीर आज जर तर ती वळख काडली म्हाका, ती जाणा जाल्ली म्हाका, म्हजे तोंड आयकल्लें आनी म्हजे मोरीपा तांकां जाल्लें बरेंपण, ती आनी कितें तांच्या मतीन दवर नाशिल्लीं, आमचो संबंद तुटतो ना. त्याच रितीन भावा भयणीनो, म्हजो आनी तुजो संबंद आज जर तर तुटला तर आमी देवाक आमचे गरजे खातीर मात्र विंसला. साबार जाण आमी देवाक आमच्या गरजे खातीर विंसता. कोंकणी ते गाद आसा न्ही, कार्य जालें वयस मेलो. देवाक आमी गाली गरजे खातीर मात विंसता. देवाची गरज आमकां केदाळा हांवें सांगलां हाज्या पयलें, संकट बंदाग वेंकट रमना. नंतर देवाची वळख ना. कश्ट येतना आमी कोणाकी भियेना, पिडा आयली म्हणटा कोणाकी भियेना, तो कितें म्हणटा वो कितें म्हणटा कोणाकी भियेना. खंय जाय थंय व्हरता, कितले दाखले जाय तुमकां. फादर आकांताच्या वेळार, कश्टा वेळार, ह्या पिड्या वेळार म्हाका सोसूंक जायनासतना येलें फादर, येलें हांवें, ताजे सरशी येलें, तिजे सरशी येलें, थंय येलें, हांगा येलें. त्या दाळ कोणाची बेन दिसोना, थंय वचनाकात म्हूण कोणें सांगूंक ना. देखून म्हळें भावा भयणीन, तुजो भावार्थ तुज्या हातांत, तुजो आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां देवाची खरी वळख जाता तेन्ना आमचो संबंद तुटाना, खंडीत तुटाना. आनी देखून तो संबंद कसो आसा, तुजो आनी म्हजो आमचो संबंद देवा कडेन कसो आसा म्हणलें आज गुंडायेन आमी समजून घेवया. देवाचो तुनी जाय की मोग करताय गी. उपादेशां पैकी वर्तो उपादेश, पयलो उपादेश, श्रेष्ठ उपादेश. तुझ्या देवाक सगळ्या तुझ्या मनान, तुझ्या देवाक सगळ्या तुझ्या काळजान, तुझ्या देवाक सगळ्या तुझ्या सत्तेन, तुझ्या देवाक सगळ्या तुझ्या आत्म्यान मोग कर. मनान, काळजान, सत्तेन आनी आत्म्यान. आज देवाची वळख जाताना केवळ खाली चिंतनांनी न्ही, मनान समजोन, काळजांत भोगनांनी, कुडीच्या आमच्या करण्यांनी आमी दाखयता वय हांव देवाच्या मोगान वेता, हांव देवाच्या मोगान हें काम करता, हांव देवाच्या मोगान उतार प्रगट करता, हांव देवाच्या मोगान गायन गायता, हांव देवाच्या मोगान सेवा करता, हांव देवाच्या मोगान
सेवक जावन वावरता हांव देवाच्या मोगान हांव कश्ट काण गी पयशे करसून गी लांब वाट जावं दी पयन जावं दी हांव येता देवाच्या मोगान जेन्ना तुमकां एकामेकाचो मोग आसा सैरीं कितले पयशे आसात म्हणून आमी चिंतिना कितले पयशे खर्च जातात म्हणून आमी चिंतिना देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन कसो आसा म्हण समजाचें जाल्यार देवान तुका आज घालचें तेंच सवाल जे सवाल ताणें आदामाक घाल्ले आदामा हांवें तुका रसल्लो न्ही हांवें तुका म्हज्या सरक्यासून सुरप्यासून रसल्लो न्ही हांवें तुका सगळ्या त्या बागेंत येदेनान दवरलेलो न्ही आज कितें जालें खंय गेलाय म्हाका सांडून म्हणून देवान विसरलेलें तें पयलें सवाल उत्पत्ती ग्रंथान 30 स्वर आनी 9 वळ ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 30 स्वर आनी 9 वळ देवान मनशा कडेन विचारलें पयलें सवाल कितें आमी जाणा जाता सोरेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय देवान घाल्लें पयलें सवाल कितें देवान विचारलें मनशा कडेन पयलें सवाल कितें आदाम तूं खंय आसाय तूं खंय आसाय आदाव म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जाणान गे तुमी आदाव म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जाणान गे आदाव म्हळ्यार तुका एक नांव दिलां म्हाका एक नांव दिलां तें नांव न्ही आदाव म्हळ्यार आदामा मातयेतावन काडलो रसल्लो विसरलो आदामा म्हळ्यार हिंदींत आदमी मनीस मनशा तूं खंय आसाय पयलें तुवें आमी जाणा जायचे आमी खंयच्या कास्ताची खंयच्या धर्माची खंयच्या कुळयेची खंयच्या वर्गाची खंयच्या भाशेची आमी ग्रेस्त गी दुबळी गी शिकपी गी अशिकपी गी आमी क्रिस्तांव गी हिंदू गी मुस्लीम गी म्हणलें पयलें सवाल न्ही तें पयलें सवाल न्ही दादलो गी स्त्री गी चेडो गी चेडूंगी म्हणलें सवाल न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो पयलें सवाल हें मनशा तूं खंय आसाय मनशा तूं खंय आसाय देखून कोणाक पळयतना तो मनीस ती मनीस तें मनीस तो मनीस पयलें तुमच्या मती घेवन दी मनशा तूं खंय आसाय तर देवा कडेन संबंद मनशाक मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवा कडेन संबंद आसूंक जाय देखून ते सवाल आदाम खंय आसाय मनशा तूं खंय आसाय देखून मनीस जाल्ल्या तुका आनी म्हाका मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक देवा कडेन कसलो संबंध आसा जाय म्हणल्यार आज आमी गुंडायेन समजून घेवया मुखार ऐका आदाम तूं खंय आसाय म्हणटाना आदाम कितें म्हणटा ताणें जाप दिली आदामान जाप दिली तूं बागेन चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसलो तेन्ना हांव भियेलो आदाम तूं खंय आसाय म्हणटाना आदाम लिपोवन रावलो आनी म्हणटा हांव हांगा आसा खंय रुका बाटल्यान कित्याक रुका बाटल्यान कितें म्हणटा तो हांव विणगो आसा म्हळ्यार कितें अर्थ हांवें चड्डी घालूंक ना पयलें घाल्ली गी आमी आसता आमी चड्डी घालूंक ना म्हणटा तुमकां एकूच पटी कुडीचें विणगेपण रूप दिसून येता कुडीचें विणगेपण न्ही भाव भयणीनो तो लिपला तो विणगो आसा देवा मुखार ताचें बायलें भितरलें चिंतलें भोगुल्लें केल्लें आदारलें पुराय देवा मुखार विणगें आसा सोडून दवरलेलें बरी आसा सिराकाच्या बुकान सांगिल्ल्या प्रमाणे सकड देवा मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा सिराकाचो बूक 23 स्वर आनी 19व्या वळेंत सकड देवा मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा विणगें आसा म्हळ्यार तें अर्थ सिराकाचो बूक 23 स्वर 19वी वळ तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता मनीस मनशा भियेता त्या देखून मनशाने आदारलेलें आनी एकल्या कळनातल्या वेळार हांव बरो हांव शांत हांव भाग्यवंत हांव पवित्र आहा देखून मनीस मनशा भियेता पूण सोरेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड फर्ज जळेत म्हूण तो नेना म्हणून मनीस नेना देखून देवाक सकट कळीत आसा देव सर जाणार देखून भावार्थाचें विधान म्हणटाना आमी म्हणटा भावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर सद्या हांव तुज्यान पटवून पडोवंक नजो कित्याक तूं सर जाणार देखून मुखार ऐका
मनीस मनशा मात्र भियेता. ते मनशाच्या सालीची हर एक कूस पळयतात. पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यप्रकाश परस जळयता ते दोळे सर्वेस्पराचे दोळे मनशाच्या सालीची हर एक कूस पळयतात. आणि भोव गुपीत कोणशांनी नदर मारतात. आणि भोव गुपीत कोणशांनी नदर मारतात. देखून देव आदामाक उलो करता म्हणटा खंय आसाय. आनी कितें म्हणटा तुजो आवाज हांवें आयकलो. आज तसो आवाज देवाच्या उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां आयकोंक करता देव. खंय आसाय नांव काडना पळयता खंय आसाय. कितें जाप दिवची हांगा आसा. देवाचें उतर आयकोन आसा वैगी खंय आसाय म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ हांव आनी तूं आमी देवातून कितलीं पयस आसा म्हणून. आमी देवातून कितलीं पयस आसा म्हणल्याचो अर्थ. देवाक सांडून आमी कितून पयस पावल्या म्हणलो अर्थ. देखून भावा भयणीनो ह्या सवालाचो अर्थ हांव आनी तूं आमी देवातून कितलीं पयस आसा म्हूण समजाचें तर ह्या करजमाच्या काळार ह्या प्राजिताच्या काळार आमचो संबंद देवा कडेन कसो आसा जंय म्हळ्यार आमी समजून घेवया. देखून आमी कितलें पयस आसा म्हूण समजाचें तर देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो व्हरतो श्रेश्ठ उपादेश आमी आज नियाळूंक जाय. आनी कितें तो उपादेश आमी वाचता मार्काच्या वांजेलान 12 वर्सवर 28 वळींत. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 एंड द फॉलोइंग. मार्काचो वांजेल 12 वर्सवर 28 वळींत हांव न्हू त्या श्रेश्ठ उपादेशा विशयान आमी आयकता. आयका. शास्त्र्या मदलो एकलो शास्त्री उडासकार शास्त्री म्हणटा तक्षण तुमच्या मनां वचा जाय. शिकपी शास्त्री शिक्षक शास्त्री मेस्त्री शास्त्री म्हळ्यार प्रोफेसर शास्त्री लेक्चरर शास्त्री टीचर शास्त्री बोधक शास्त्री जाणटो. आनी तो सोलकलो जाणटो जेजूसाची येता आनी म्हणटा जेजू साधुसेवा लागीं करतल्यो त्या तर्काक कान दिवन जेजू लोकां लागीं उलोवन आसतना एकलो शास्त्री कान दिवन आसा जेजून उलोवच्या त्या उलोवण्याक. आनी तो कान दिवन आसलो. जेजून ताका सारकी जाप दिल्ली पळोवन जेजून त्या लोकांक तांच्या सवालाक तांच्या गरजेक सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो विचारता. तो मुखार आयलो आनी सोर उपादेशां भितर पयलो उपादेश खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. पयलो उपादेश खंयचो सवाल करी लागलो. ऐका. जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेश हो. ऐका बाबा भयणीनो तुका म्हाका मनशाक मनीस जाल्यार हर एकल्या खंयच्याय धर्माचो तो जावं दी खंयच्याय तो भाशेचो तो जावं दी खंयच्याय संस्कृतींतलो तो जावं दी खंयच्याय राज्यांतलो खंयच्याय देशांतलो खंयच्याय जनांगांतलो खंयच्याय वर्गांतलो तो जावं दी तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्या पयलो उपादेश हो. आयक तूं इस्रायला म्हज्या परजे आयक. सर्वेस्पोर आमचो देव तुजो आनी म्हजो आमचो देव सरपर्जेचो देव मनशा कुळाचो देव एकलोच सर्वेस्पोर देव. आनी तो एकलोच धनी दुसरो ना आसूंक नजो. आसा जाल्यार देवातून तुमी हांव आनी तूं आमी पयस गेल्या. सर्वेस्पोर एकलोच देव सगळ्या तुज्या काळजान देखून एका देवाक निजा देवाक खऱ्या देवाक सरस्पराक सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मोनान समजोन जाणवायन आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. देवाचो मोग कर. पयलो उपादेश देवाचो मोग कर. मोखर देवाचो. पयलो उपादेश मोखर देवाचो न्हय मोखर गोवाचो. पयलो उपादेश मोखर देवाचो न्हय मोखर पुताचो या दुवेचो. पयलो उपादेश मोखर देवाचो न्हय तुज्या भावाचो या भयणीचो. पयलो उपादेश तो पयलोच उपादेश तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार एकल्याक. म्हळ्यार मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुज्या हर एका करण्यांत कामांत पयलो जागो देवाक सरस्पराक. देखून दिलायगी दितावंगी म्हळ्यार आज गुंडायन समजून घेवया. पूण आज हो देवाक दिवचो जागो देवा कडेन आमी दवरीत जाल्लो तो संबंद आमी सांडला. आनी तो जागो
तो स्थान, तो मान, ती पदवी, ती राजवटकी, तो अधिकार, ती महिमा, तो महिमेचो किरीट मुकुट आम्ही आनी कोणाक गी दिला. सबार वर्सां पयलें हांव हांगा आमच्या आत्तूर पिरगेजेंत रेतीर देवन आसलो. 5 दिसांची रेतीर, 5 दिसांच्या रेतीर वेळार दनपरांची रेतीर आसताली आमची 3 वरां तावन 7 वरां पर्यंत. 1 दीस जालो, 2 दीस, 3 दीस जाले. 4थ्या दिसा सकाळींच थंयच इगर्जे सर आसले आमच्या एका सैऱ्या पाद्र्याबाच्या घराक हांव गेलो. ताच्या आवय आनी बापाय रेत्रेक आयिल्ले म्हाका दिसूंक नात. देखून ती कशीं आसात पळया म्हूण गेलो. लगेच चड पयस ना. पळय तांगेर वेताना दोगांय बसोवन आसात. दोगांय पाद्र्याबाच्या आवय आनी बापाय बसोवन पट्टांगा मारन आसात. तर हांवें म्हळें 3 दीस जावन हांगा रेती दिवन आसा, 1 दीस तुमकां हांवें इगर्जेन पळोवंक ना, कितें हुशार नात गी? इतले लागीं आसून तुमी इगर्जे केनात म्हण सांगतना रेतीरेक कित्याक येयचय? रेतीरेक आयल्यार कितें मेळटा? हांवें सांगलें रेतीरेक आयल्यार तुका गुंडान देवाचें उतर आयकून देवाची वळख जाता, देव कोण म्हूण कळटा. म्हूण सांगतना ती त्या पाद्र्याची आवय म्हणाली, वय देव देव देव, म्हाका मुजोत गो म्हजो देव म्हणाली. तिचे उलयता उलयतना म्हाका मुजोत देव गो म्हणटाना म्हाका एकच फावटी अजापी जालें, राग आयलो. कितें म्हळें? वय म्हाका मुजोत गो देव, पती परमेश्वर. राग आनी सारले हांवें तिका. तुजो गोव मेल्यार कोणाच्या गोवाक तुजो देव करताय गी म्हळें. म्हाका मुजोत गो देव. 3 वर्सां आदीं एका भयणीचे म्हाका फोन, परगांवांत ती आयिल्ली गांवाक, आनी हांव अबुधाबी गेल्ल्या वेळार थंय रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार 2-3 फावटी त्या हर एका रेतीरेक ती आसली. आनी गांवांत आयिल्ल्या वेळार शिकोवन आयकोंक तिका येवंक जाय आसलें सोनवाराच्या रेतीरेक. सोनवाराच्या रेतीरेक येवंक जाय आसल्यार ती म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर म्हाका सोनवारच्या रेतीर येवंक जाय, फादर म्हाका येवंक जाय. तरी कित्याक येनाय? ना गांवाक आयल्या हांव. पळय तरी कित्याक रजा ना गी, एका सोनवारा तरी ये. न्हय म्हजी सासू माय म्हाका येवंक सोडिना. कोण? म्हजी सासू माय म्हाका वचोंक सोडिना. खंय? मागण्याक रेतीरेक. म्हजी सासू माय म्हाका वचोंक सोडिना. तरी तिका देवावांनी व्हरतो कोण? व्हरती कोण? बेंगलोरतान एका भावाचें म्हाका फोन आयलें, फादर तुमी हांगा आयल्या वेळार खंय गी थोडे फावटी रेतीरेक आयलां, पण म्हाका थंय येवन 5 दीस रावून रेतीर करूंक जाय फादर. तरी ये म्हळें हांवें. हर एका म्हयन्यान 4 रेतीर आसात, 2 कोंकण्यो, 1 कन्नड 1 इंग्लीश, 4 रेतीर आसात. ये. न्हय फादर घरा पेटो आसा, ताका सोडून येवंक जायना. भावा भयणीनो, आज देवा कडेन आमकां आसा जाल्लो संबंध जावं पावत तो संबंध तुटयला. थोड्यांक गोवान, थोड्यांक बायलेन, थोड्यांक पेट्यान, थोड्यांक आनी कितें कामान, आनी थोड्यांक आनी कोणे कोणे कोणे. आतां तुमकां कळटलें. देखून खंय आसाय तूं मनशा, तूं खंय आसाय म्हळ्यार आतां सवालाक त्या पयल्या उपादेशाक तुवें आनी हांवें गुंडायेन आमी नियाळ केल्या मात आमकां समजता. आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत 20वा स्वर 2ऱ्या वळींत 6वी वळ ऐका. गुंडायेन थंय देवाचें उतर आमकां सांगता. निर्गमनाचो बूक 20वा स्वर 2ऱ्या वळींत 6वी वळ. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 2 to 6. हांव सोरेस्पोर, हांव सोरेस्पर, हांव आसा म्हणलो देव. हाज्या पयल्यान शिकोवण्यान तुमकां सांगलां सोरेस्पराचें नांव. हांव आसा, जो आसा तोच हांव. आय एम हू आय एम. हांव आसा. परत्यान कितें म्हणटा? हांव आसा म्हणलो तो सोरेस्पर. कितें म्हणटा वास परत्यान? हांव सोरेस्पोर, हांव सोरेस्पर, तुजो देव. तुजो देव. तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलोलो तो. तुका त्या गुलामपणांतलो भायर काडलो देव सोरेस्पर देव. हांवूच तो म्हणटा देव. देखून म्हज्या शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. दुसरे देव तुका आसचे न्हय. म्हजे शिवाय कोणूच देव तुका आसूंक नजो. मुर्ती वा कसलेच वस्तूंचे रूपणे करिनाका. खंयच्योच मुर्त्यो करिनाकात. मुर्त्यो या रूपणे करिनाकात. जावं ते वयर मळबार आसल्या खंयच्याच्यो मुर्त्यो या रूपणे करिनाकात. वा सकला पृथ्वेर भुमीचेर आसल्या खंयच्याय वस्तूच्यो या खंयच्याय
मनजतींच्यो या खंयच्याय मनशांच्यो मूर्त्यो करिनाकात वा धरणी पंदल्या उदकांत या उदकांत असल्या खंयच्या माशलेच्यो या उदकांत अशा जिवींच्यो मूर्त्यो करिनाकात तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय मूर्त्यो करच्यो न्हय नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची वा मुर्त्यांची या त्या इमाजींची या त्या बम्यांची पुजा करची न्हय कित्याक हांव सरस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक म्हाका प्रतिस्पर्धी आसा तर सोसिनातलो देव म्हजो जागो तुवें आनी कोणाक दिलाय तर हांव सोसिना हांव एकच देव म्हणटा देव हांव सरस्पर तुजो देव म्हाका प्रतिस्पर्धी ना आसोंक नजो आनी जर तर म्हज्या जाग्यार तूं एक म्हाका प्रतिस्पर्धी जावन कोणाक विंचताय दवरताय म्हज्यान सोसूंक जायना म्हणटा देव आनी एखादा तशें केल्यार कितें जाता म्हजो द्वेश करतल्यांच्या हांव सरस्पर देव म्हणून जाणा आसो न्ही म्हाका विंगड करून म्हाका पयस दवरून म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांकां मात्र न्ही तांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजशी करतलो पळयानी चवथी पिळगी पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा भुरग्यांचेर नातरांचेर पोंतुरांचेर म्हळ्यार चवथी पिळगी पर्यंत हांव घालतलो म्हणटा देव देखून देवाक हांव पयस गेले हांव तर साबारपटी लोक म्हाका मेळूंक येता कित्याक फादर आमी कांय वायट करूं ना मागीर खबर काणी देखून हांवें सांगचें कित्याक तुमी म्हाका मेळूंक येचें म्हळ्यार 1 मिनिटान 2 मिनिटांनी तुमचे कडेन उलोवंक जायना देखून वेळ काडून पुरा सारकें गुंडाळें समजून घेतना तुमच्या समस्याक तुमच्या कश्टांक तुमच्या ह्या सोलवणेक तुमच्या ह्या बेजाराक तुमच्या ह्या निरासपणाक कितें कारण म्हणलें देव दाखोवन दिता आयल्या वर्स 2 हप्त्या पयलें एकलो भाव आयलो म्हजे सरशी फादर अशें जालां आनी म्हणालो आमचो बापय अशें करनासलो ताका तुमचे सरशी हाडूंक जाय म्हणून आमी तुमचे कडेन अपॉयंटमेंट काडून गेल्लें हांगा येवन अपॉयंटमेंट काडून गेला तुमी जाणात गी कितलीं वर्सां देवाचें उतार आयकूंक ताका वस म्हळ्यार वचनातलो निमाणे घडये हांव हांगा रेती दिवन आसतना अपॉयंटमेंट काडून गेलें हांगा अपॉयंटमेंट काडूंक आयला तांचो सैऱ्यां पैकी एकलो आनी हांव सांजेर घरा पावतना म्हाका कॉल आयलें फादर हांव थंय तुमकां मेळूंक आयलो ताका तुमचे सरशी हाडूंक घरा पाटी येताना तो देवादीन जाला मागीर आयले ते पूण अशें कित्याक जालें हांवें सांगलें अशें कित्याक जालें म्हळ्यार तुमी येवन मेळा समजून घेवया मागीर उलयताना कळ्ळें भुरग्यांची चूक न्ही पुराय बापय जाल्लो आजो जाल्लो पुर्वज जाल्ले माट मंत्रां पितिसपणां आनी कितें बॉम्ब्या पुजा सैतानाची पुजा हें सक्कड कण आज भुरग्यांचेर आकांत आयला तरी थंय तावन कशें सुटचें तें देव सांगता जेन्ना तूं आनी हांव आमकां देवाची वळख जाता थंय तावन एक नवें जिवीत सुरू जाता देखून आमी म्हणून चिंतूपुरो ही आमकां पयल्या आमच्या पुर्वजांक मालगाड्यांक कोणें सांगूं ना गरज ना पूण तुजे तावन तुज्या भुरग्यांक बाचावी कदें जाकेवाक बाचावी आयली जाकेवान जोडिल्ली बाचावी ताका ताच्या भुरग्यांक ताच्या कुटुंबाक मुखारसून व्हेली देवान देखून इजिप्तांत गुलामपणांत आशिल्ले जायतो लोक थंय मेलो पूण गुलामपणांत सुटिल्ल्यांक भायर काडलें आनी तांकां आनी तांच्या जनांगाक तांच्या भुरग्यांक सुटका मेळ्ळी देखून तो आयक तूं इस्रायला हांव सरस्पर देखून भाव भयणीन आमी कित्याक दीस आनी रात केवळ हांगा मात्र न्ही त्या बीग जे चॅनलाचेर दिसाक 2 फावटी त्या वेबसायटीचेर dmsworld.in 24 वरां कंतारा रुपार VCD रुपार DVD रुपार शिकोणे रुपार बरपे रुपार कित्याक आमी देवाचें उतर तुमकां विवरसून सांगता कित्याक म्हळ्यार तुमचे तावन एक नवी परसा तुमचे तावन एक नवें कुटुंब तुमचे तावन एक नवें जिवीत तुमच्या भुरग्यांक एक नवो फुडार हें आमचें प्रोफेशन न्ही साबार जाण चिंतात हे शिकल्यात हे हांचें काम हे एक हांचो पंगड न्ही देखून हांवें शिकोवणेच्या सुरवेर सांगिल्लें तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा तुज्या घोवाच्या हातांत ना तुज्या बापायच्या हातांत ना ह्या खंयच्या पाद्र्यावाच्या हातांत ना आनी कोणाच्या हातांत ना देखून जेन्ना तूं आनी हांव आमी वाचता जेन्ना तुका आनी म्हाका क्रिस्ताची खरी वळख जाता तुका आनी म्हाका आमकां बादशावी लाभता जुआंव सवांजेल 3 वस्वर आनी 16वी वळ आमकां सांगता जॉन 3:16 जुआंव सवांजेल 3 वस्वर आनी 16वी वळ देवान संवसाराचो असोय मोग केलो देवान मनशाक वळासो आद हांव सुकोवन पडलो आद हांव पाताक आदारलें आद हांव देवातान पयस गेलो
पूण देवान संवसार असो मनशाक इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक पळया न्ही ताका सत मानतल्या सो नाश जायना देखून तुमकां आमी देवाची वळख दिवची हा सगळ्या गोंयांत म्हाका कितले दिसाक 4-5 फोनां येतात रोफे टीव्हीचेर आमचें कार्य दिसाक 4 पटी दाखोवन आसात आनी ताच्या पयलें फाटल्या 8 म्हयन्यांत हांव न्हू जाणा जा देवाक तुज्या म्हणलें म्हजी VCD DVD थंय रोफे टीव्हीचेर दिसाक जायते पटी येतली आनी एका हिंदू भावान सयत बरयलां म्हाका हिंदू भावान ते आयकोन देवाचें उतर आयकोन फादर देवाचें उतर परतन आमी आयकता कितलें आयकल्यार आमकां पुरो जायना देवाच्या उतरां वरवीं आमकां आज देवाची वळख जाल्या म्हाका देवाचें उतर आनीक आयकूंक जाय कालच आनी एका भावान घालां तें देवाचें उतर आमकां रोफे टीव्हीचेर परतन दाखयल्यार 10 फावटींनी 100 फावटी आयकल्यार परतन आयकोवया म्हण जाता म्हणटा तो कित्याक आमकां पळोवंक न्ही भावां भयणीनो आमकां खाली हांगा येवन पळोवंक या आमचो ताळो आयकोंक न्ही कित्याक देवाची खरी वळख जाल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कांय भिरांत ना आयक इस्रायला हांव सरस्पर देखून तुका म्हाका आमकां एक देव आसा देखून हांवें ती दावपदासांची कॅसेट पयलें काडिल्ली आनी त्या दावपदासाच्या कॅसेटीन पयलें कांतार जना जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका जाणां जा बाबा जाणां जा भयणी जाणां जा मनशा देवाक तुज्या ज्या दिसा ज्या घडये म्हाका देवाची खरी वळख जाल्ली भावां भयणीनो त्या दिसांतून आज पर्यंत आनी हांव सांगता तुमकां मरता पर्यंत जाल्यार देवाचो जागो हांव दुसऱ्यांक दिवचो ना कोणाकच दिवचो ना देखून इतलो धैर्यादीक जाला हांव थोडे म्हणटात अहंकार म्हणून हो अहंकार न्ही देवा मुखार म्हाका हांवें काल तो केला तें हांव 100% जाणा 100% 100% हांव जाणा देवा मुखार देवाच्या महिमे खातीर देवाच्या राजा खातीर देवाची वळख मेळ्ळ्या उपरांत वय हांव निर्भीत निश्चिंत कांय भिरांत कावजेनी आखांत नासतना वय त्या देवाच्या महिमे खातीर देवाचें उतर दिवन आसा कित्याक आद हांव तूं खंय आसाय मनशा तूं खंय आसाय तरी आज तूं आनी हांव ह्या खऱ्या निजा देवाक जाणा जावन जें कितें आतां तुवें आनी हांवें आयकलें देखून हांव सरस्पर म्हाका दिवचो जागो आनी कोणाक दिनाकात आकाशार आसल्या कोणाकी जावं दी भुमीचेर आसल्या कोणाकी जावं दी ह्या उदकांत आसल्या कोणाकी जावं दी दिनाकात पूण परजेन इतलें जाणा आसून कितें केलें रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत आतां आसा रोमाघरां बरयल्लें पत्र आमी वाचता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत पयलो वसवर 18व्या वळेंत तावन 30 आनी 26 वळ पर्यंत एकच वळ आयका आज आमकां कळटलें देवाक पयलो स्थान मान नातल्या वेळार कितें जाता कसलें पुराय आमी आदारतांव कसलें पुराय उणेपण अस्कत काय कसलीं फातकां आनी कसलीं नासमजणी आमचें तें आसा म्हणल्यार आतां देवाचें उतर तुका आनी म्हाका स्पश्ट तरेन सांगता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत पयला वसवर 18 तावन 30 आनी 6 पर्यंत पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातल्या बरी आडवरतल्या देव भिरांत नातलेल्या मनशाच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध राग सर्गींतावन देवान आयिल्लो देव म्हळ्यार देवपणा विशांत देव भिरांत नातल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचे देव भिरांत ना देव भिरांत क्या जाला तुका आनी म्हाका आमकां ना जेन्ना तुका आनी म्हाका देवाची वळख आसना जेन्ना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेंत देवाक पयलो स्थान मान ना देव भिरांत म्हणली ना आमी दुसऱ्यांक भियेतांव कोणाच्या अधिकारा काला आसाव तांकां आमी भियेतांव कोणाच्या पदवे काला आसाव तांकां आमी भियेतांव कोणी आमकां इल्लें दान दिलां तांकां आमी भियेतांव कोणी आमकां शिकप दिलां तांकां आमी भियेतांव कोणी आमकां शिकयलां आमचे टिचर मास्टर प्रोफेसर लेक्चर तांकां आमी भियेतांव पूण देवाक आमी भियेनांव कित्याक देव भिरांत ना देवाची वळखूच ना पूण तांचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देवून आयिल्लो आतां दिसून येता म्हणटा देवाचें उतर देवून पयलो स्थान मान जियेताय तर सोम्या खातीर जिये सांपावलान म्हणल्यार बरी मोरताय तर सोम्या खातीर मोर
जियेल्यारी मेल्यारी सोम्यासो जावन तूं राव देवाच्या राजा खातीर. तुवें आनी हांवें आमी जिवंक आसा आमी मरोंक आसा. देखून मुखार ऐका. कित्याक देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता. देवा विशयान समजून घेवंक स्पश्ट दोळे उक्ते केल्या पुरो. सूर्य चंद्र नखेत्रां आकाश मोळाब सृष्टी ही पृथ्वीवर आशिल्ल्यो सर रचना दर्यो सूर्यो न्हंयो बांयो सुकणी सावजां मनजत्यो जीवदाळ्यो मासल्यो फुलां फळां रूख झाडां दोळे उक्ते केल्यार दिसता देवाची महिमा. मनशा वरी करूंक जायना मनशा वरी रसूंक जायना. कितले जीव प्राणी देखून देवाचे उतर सांगता देवा विशयान मनशांनी समजून घेवन कितें साद आसा सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता. आनी तें देवानच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां. देवान कळीत केलां उगडापें केलां. देवान उगडापें केल्या उपरांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केल्ल्या उपरांत भावां भयणीनो आमी देवाक वळखना. आनी देवाक वळखल्यार आमच्या जिणेंत पयलो स्थान पयलो जागो देवाक आमी दिना. देखून मुखार कितें बरोवन घालां ही घडी आयका चित दिवन आयका. संवसार रचलेल्या लगायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासणीक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटात. आयकलेंगी संसार रचलेल्या लगायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासणीक पदवी देवाची पदवी ताचें देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडटात. मनशा समजा सारकें ताणें रचलां. मनशांच्या दोळ्यांक दिसचे परी ताणें रचलां. देखून तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीप दिवंक तांकां आस्पद ना. तुवें आनी हांवें म्हणूंक जायना म्हाका देवाची वळख ना देव कोण म्हणून हांव नेना म्हणून सांगूंक तुका आनी म्हाका भावां भयणीनो कोणाक आस्पद ना. कित्याक देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाचें सगळें रचनंत देवान कितें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलां कितें तुका आयकशें केलां कितें तुका समजशें केलां तेंच तुका पुरो देवा विशयान जाणान जावंक. देखून हांव देवाक नेना देव कोण म्हणून म्हाका कळीत ना म्हणून सांगूंक आस्पद ना. देवाक ते वळखतले जाल्यार तूं आनी हांव आमी जल्मांतल्यान क्रिस्तांव वय आमी समर्थींतले आमकां विंचून काडलां. रायाळ वर्ग श्रेश्ठ वर्ग निंगी याजाकी वर्ग देवाक वळखोनी तो देव म्हूण तूं आनी हांव क्रिस्तांव जावन क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मोनी देवाक वळखोनी तो देव म्हणून ताका फावो तो मान दिवंक देवाक फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक वा ताणें केल्या सर उपकारां खातीर ताका अर्गां दिवंक ताणें इन्कार केलें. कितले फावटी आमी इन्कार करूंक ना. आनी साबार दाखले दिले तुमकां देवा कडेन हें म्हाका फावो जाल्लें देवाचें देणें वय हांवें देवाक तें समर्पीत केलां. देखून म्हज्या फायद्या खातीर न्ही म्हज्या कश्टा वेळार हांवें तें सांडूंक न्ही आखेर पर्यंत देवान दिल्लें तें देणें देवाच्या महिमे खातीर गळसूंक तुका आनी म्हाका दिलां. देखून भाव भयणीन तुमकां जाल्ल्या बऱ्यापणा उपरांत कितलेशेच जाण म्हाका थोडे फावटी बघता थोडे फावटी म्हाका राग येता इतलें मागोन इतलें देवाचो बरवसो भावार्थ दिवन फातयेनी दिवन मेळाशें केल्ल्या उपरांत सकट बरें जाता कित्याक देवाच्या कामाक आदार ना कित्याक देवाच्या कामान मुखार येनात कित्याक देवाचें काम करूंक धैर्य घेनात. म्हाका व्हडलें सवाल उब जाला. कित्याक म्हळ्यार देवान न्ही कोणे आनी मनशांनी केल्लें जाल्यार तें दुसरी गजाल ती पूण देवान आमकां केल्लें बरेंपण देवान आमकां दिल्लें जिवीत देवान आमच्या कुटुंबांत हाडली ती शांती समाधान देवान आमकां दिल्लो बरो पुडार बरें. आदल्या म्हयन्यांच हांगा केदाळ एक रिती घेवची एकली आवय आपल्या पुता खातीर थंय आयली. कितलीं वर्सां जालीं वर्सां जावनी ताका पुडार जावना ताका सैरीक येनातली. ताका कान येवन आयली येवन हांवें त्या दिसा तांकां धैर्य दिलें जेजूच्या नांवान देवाचें उतार दिलें आनी सांगलें तुका येत्त वर्सां बेगीनच तुका सैरीक जातलें म्हणून. तशें येवन मेळोन 2-3 हप्त्यां भितर ताका सैरीक जाली काजारी जालें. आवय ना पुती ना माया गायाब. ही तुमकां कसले दाखले दिचे हांवें भाव भयणीनो. ह्या दिसांनी मस्तू म्हाका फोनां येतात कित्याक परिक्षेचो वेळ सकट म्हणटात म्हजो पूत म्हजी तूं म्हाका जालें बरें रिजल्ट आयलें खंय गेलो तुजो देव
एक अर्घान दिवंक तरी येवंक एक सोनवारा जायना आमकां पुटवाना मुखार येवन साक्ष दिवंक आमकां धैर्य ना ही देवाची महिमा ही देवाची विचित्र ही देवाची विस्मिता म्हणून सांगूंक की आमकां पुटवाना तर आमी कितें म्हणचें ऐका मुखार ऐका देवाक ते वळखले जाल्यार तो देव म्हणून ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्घान दिवंक ताणी इन्कार केले देवान म्हाका बरेपण जालां देवान म्हाका विसरून काडला देवान म्हाका देणी दिल्यांत देवाची महिमा प्रगट करूंक देवाच्या राजा खातीर वाव करूंक ही पुरो जन आसून जर तर देवान दिलें हांव देवाक दिना देवाच्या महिमे खातीर हांव गळसिना बदलाक तांणी कितें केलें अर्घान दिवंक तांणी इन्कार केलें तशें जाल्ल्यान सगळें तांचें चिंताप व्यर्थ जालें तुमचें चिंता व्यर्थ जालें जर तर भावार्थान तुमी थीर आसात कोणी कितल्योय खबऱ्यो करून दीत कोणी कितें नाका जाल्लें बरोवन दीत कोणी नाका जाल्लें सांगून दीत भावा भयणी तुवें आनी हांवें हालोवंक नजो तुजो भावार्थ खटपार आसा तर तुजें घर खटपार बांदलां तर येवन दी आवड वादळ तुफान देखून काली कोणी म्हाका मेळ्ळी थोडी भाव भयणी म्हणाली कशें साद पोर आमी सुमार एक 9 कुटुंबांक थंय गंगोळ्ळी कुंदापुरा पियूस नगर हांगा ब्रह्मावर बारपूर तेणे सगळो दीस सकाळीं 8 वरां राती 9 वरां पर्यंत सुमार 10 कडेन हांव मागण्याक गेल्लो थंय मागण्यार आसतना एका घरान ती फादर इतलें कशें तुमकां हांवें सांगलें म्हाका देवाची वळख आसा हांव म्हज्या देवाक जाणा जालां म्हाका दिल्या देवान सकत म्हाका दिल्या देवान जन्मय म्हाका दिल्या देवान कृपा म्हाका दिल्या देवान धैर्य म्हाका दिल्या देवान बळ हांव म्हज्या देवा खातीर जियेता हांव उक्त्यान सांगता भाव भयणी हांव म्हज्या देवा खातीर जियेता न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर न्ही म्हज्या आवय बापाय खातीर न्ही म्हज्या संस्थे खातीर न्ही म्हज्या ह्या मंगळूर शहरा खातीर न्ही म्हज्या धर्मा खातीर भियेनाकात हांवें जियोवचें म्हाका म्हज्या एका खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्या त्या देखून वन गॉड वन पीपल म्हणल्या त्या आमच्या टीव्ही कार्यक्रमात तुमकां आयको मेळटा एफएस घरां पडल्या पत्रान 7 वळीन तावन 6 वळ सारांशांतू आसा त्या वाक्यांत आसा एका खऱ्या निजा देवाची वळख ह्या एका अंतू वाक्यांत आसा ऐका एफएस घरां पडलें पत्र 7 वळीन तावन 6 वळ एफिशियन्स चॅप्टर 4 verses 4 to 6 जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक आपल्या एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात आमी पवित्र आत्म्याची एक कूड पवित्र आत्मा एक आनी तो पवित्र आत्म्याचें मंदिर आमच्यो ह्यो कुडी देखून पवित्र आत्म्याचे एक कूड आमी जाता जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे ते हर एकल्या थंय जियेता आमी साबार कुडयो न्ही आमी एक कूड जाता देखून पवित्र आत्म्याची एक कूड तुमी जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी तुका आसा एकच सोमी एकच भावार्थ तुका आसा म्हाका आसा एकच भावार्थ त्या भावार्थान तूं आसा जाल्यार एकच समर्थ भावा भयणीनो त्या भावार्थांत एका निजा देवांतय एका सोम्यातय पवित्र आत्म्यातय हांव आनी तूं आमी एकवटल्यावंतय आमकां आसा एकच समर्थ ती समर्थ जावन आसा एका निजा देवाक जाणान जावन एका निजा देवा सवय एकवटान जिवचें देखून मुखार ऐका एकच पवित्र स्नान तुका पवित्र केलां देवाच्या उतरान तुका एकवट केलां देवाच्या उतरान सतान तुवें जोडलां पवित्र स्थान उदाक वचून न्ही देवाच्या उतरा वरवीं तूं आनी हांव आनी आमी पवित्र जाल्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी देवा सवय एकवटल्या तुका आनी म्हाका देवा सवय एकवटायलां पवित्र म्हणल्यार देवा सवय एकवटायलां देवाच्या उतरान पवित्र आत्म्यान त्या देवाच्या कृपेन देखून पवित्र स्नान तुवें आनी हांवें जोडलां म्हणल्यार अर्थ तो ह्या दिसान तुमी आयकल्या जाल्यार देव पवित्र जावन आसा म्हणलें शिकोवन तुवें मी म्हजें आयकल्या जाल्यार तुमकां कळटा देव पवित्र ताच्या सारक्याचे तूं आनी हांव आमी मनीस जालो हर एकलोय जाय पवित्र म्हळ्यार अर्थ तो देवा सवय एका भावार्थान आमी एकवटल्या आनी एकच देव तुका म्हाका देखूनच परच्या शिकोवण्यान तुमी आयकलां एक देव एक आत्मो एक भावार्थ आमची दोतोन भावार्थाची दोतोन थंय सुरू जाता ल्हान भुरगो आसतना हांवें शिकली ती दोतोन एक देव एक आत्मो एक भावार्थ कितें तें सांग म्हाका एक
तुझी बर्थडे केक नाही कितें सांग म्हाका एक वो एक गुटू वो एक मिस्तेर वो एक श्रेष्ठ उपादेश कितें जावन आसा एक देव एक आत्मो एक भावार्थ तुका दोन आत्मे ना देवान दिलो एकच आत्मा आसा देखून तुजो आत्मो देव आसोवें आत्मो म्हणल्यार देव आसोवें एकवटता जाल्यार आमी पवित्र जाता एकवटता एक स्नान घेता एकाच उदकांत एकाच बांयत एकाच तळ्यांत सक्कड वचून उडुल्ल्या बरी सक्कडांक कितें एकच तळें सोरकोलचें तळें जावं की पुरो तें मात मेळ्ळें देखून एका सतांत आमी बुडल्या देवाच्या कृपेंत आमी आसा देवाच्या उजवाडान आमी आसा त्याच उजवाडान आमकां वेंग मारल्या त्याच सतान आमकां एकवटायला त्याच कृपेन आमकां सांगता हाडला आमी एक जाल्या एकानी देवा थंय एक भावार्थ तुका आनी म्हाका आनी एका आत्म्यान आमकां आनी त्या एका आत्म्याच्यो एक कूड तूं आनी हांव आमी जाता परतेन वास सगळें परतेन वास ऐका जशें देवान तुमकां दिल्ल्या जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापल्या एकच बरवसो तुका आनी म्हाका सत उगडाप जाताना एकच बरवसो तुका आनी म्हाका आनी तशें एकच पविस्नान एकच पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र आत्म्याचें आमकां देणें मेळ्ळां पवित्र आत्म्याचें आमी तेंपलांत जाल्या एकत्र पविस्नान परत्यान ना एकच पविस्नान वास मुखार आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात तुमी सक्कड एक कूड जाल्यात एक तेंपल जाल्या आमी देवाचें तेंपल पवित्र आत्म्याचें तेंपल तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी एकच सोमी एकलोच सोडवंदार एकलोच गवळी श्रेष्ठ गवळी एकलोच देव एकच भावार्थ त्या एका भावार्थांत एकच पविस्नान एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो तो एकलोच भावां भयणीनो हांव सरस्पोर देव एकलोच समेस्तांचो सगळ्या परजसो सगळ्या मनशां कळसो देव देखून इंग्लिशांत हांवें ते प्रोग्राम सुरू केला वन गॉड एंड वन पीपल एकच देव आनी एक परजा सत उगड्या जाताना तुवें आनी हांवें आमी सगळ्यांनी ते एका निजा देवाची करीम भुरगीं जावन एक पविस्नान घेवंक आसा एका सतांत एका मोगांत एका कुरपेंत एका उसवाडांत सोम्यातय आमी एकवटोन जिवंक आसा एकच देव तसो सर्वांचो बाप सगळा प्रास तो व्हरतो सगळा प्रास व्हरतो म्हज्या बापाय वरनी व्हरतो म्हज्या आजा वरनी व्हरतो आमी आमच्या बापायची आजाची आनी मनशा कोणाची त्या संवसारांत वडिलांची कोणाची वडवीक उलोवची नाका सगळा प्रास व्हरतो श्रेष्ठ प्रथम देखून आमी म्हणटा मिसा वेळार पदवी तुजी राजवडकी तुजी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सर पदवेदार श्रेष्ठ देखून आता पाठी रोमाकारां बयल्या पत्रांत इतली वळख आसोनी जर तर तो जागो तो मान ती पदवी तो अधिकार तो गौरव तूं दुसऱ्यांक दिताय तर कितें जाता ऐका रोमाकारां बयल्या पत्रांत मुखार ऐका पयला वसवर 25वी वळ रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 25 देवा विशयांतलें सत तांणी फट म्हूण काडलें देवा विशयान समजोनी सत तांकां कळीत जाल्ल्या उपरांत ते नांवा तिकीत मात गरजे तिकीत मात्र म्हणून तांणी मानून घेतलें रचणारा बदलाक तांणी रचनेक आराधन करून ऐकलें गे रचणारा बदलाक सूर्य रचल्या चंद्र रचल्या नखेत्रां रचल्या पृथ्वी रचल्या आनी पृथ्वी रचल्या सर मनशांक सुकण्यांक मनजातींक मास्तल्यांक जीवदाळ्यांक सर रचनाक रचलेल्या रचणाराक सांडून रचनेक आराधन करून रचनेक आराधन केलें खंय आसा आमचो भावार्थ खंय आसा आमची जाणवाय जेन्ना म्हाका हें सत उगडाप्यान जालां भावां भयणीनो सुकोवणी आज पर्यंत फाटल्या 15 वर्सां जावन सुकोवणी आज पर्यंत देवाक दिवचो मान देवाक दिवचो स्थान देवाक दिवचो जागो देवाक दिवचो वेळ सुकोवणी हांव हेरांक दिना खंडीत दिना महिमा ताची देखून तो हर एका म्हज्या 15 वर्सांत हर एका म्हज्या कामांत म्हजो शिरोनामा म्हणटात आमी मेन टायटल ग्लोरी टू गॉड तुमचे कडेन आसले कांताराम बूक ताका कितें नांव दिलां हांवें पळया महिमा देवाक
ग्लोरी टू गॉड. देखून म्हज्या फाटल्या 15 वर्सांच्या सगळ्या कामांत मनशांक हांवें पयलो स्थानमान म्हळ्यार देवाच्या जाग्यार हाडून दवरुना. देखून खंयच्याय सभेंत मान घी, जेले घी, पदवी घी, अधिकार घी, गौरव घी, महिमेचो कुरो मुकुट हांव दिवना आनी कितें ना. कित्याक म्हळ्यार तो मान देवाक पावो. त्या देखून आज तुमच्या मुखार हांव सांगता, कालच्या काल पोरस आमच्या बाबा सचिनान विश्व दाखले, संवसारात दाखलो केलो, दाखलो. आनी तो दाखलो पळोवन सगळ्यांनी ताका क्रिकेट देवा गॉड ऑफ क्रिकेट म्हणून ताका बरें ताका वयर दवरलें. पूण तो कितलो कालतो जालो ताणें कितें बरयलां, नानु देवरल्ल निम्मागे साधारण मनुष्य. हांव देव न्ही, तुमचे बरी सादो मनीस, म्हाका देव म्हणा नाकात. पूण तुमी पळयलां की ताका हरयेपटी तो सेंच्युरी मारल्या रे, हरयेपटी ताणें सिक्सर मारल्या रे, हरयेपटी ताणें नवें रेकॉर्ड केल्या रे. पयलें कितें करता, ताजें हेल्मेट तो काडटा, दोनी हात उबारता आनी वयर रसनाराक सरस्परा देवाक तो ओगळसिता. आमी जेन्ना पेपरार ताजें स्टेटमेंट वाचलें हांवें इतलेंच म्हळें, म्हज्या तोंडांत हांवें आयिल्लीं उतरां, सचिन गॉड ब्लेस यू मोर एंड मोर म्हळें हांवें. म्हज्या तोंडांत हांव त्या भावाक हांवें उसारलीं उतरां त्या पेपर वाचून, सचिन देव तुजेर आनीक चड आशिर्वाद घालूं. समजता गे आमकां. दुसरें जाल्यार थंय पेपरार दिलें, एका भावान आमच्याच कर्नाटकाच्या कुंबळे भावान दिलां पळय. दुसरें जाल्यार रेकॉर्ड म्हणटना सगळें मैदान धांवन ते पिशे लागल्या बरी, हांवें रेकॉर्ड मारलो, हांवें सेंच्युरी मारली, हांवें दाखलो केलो. पूण हो भाव कितें करता, ताजें चेपे म्हणटा आमी, ताजो मुकुट, ताजो कुरो, ताजें हेल्मेट काडटा आनी हात दोनी उबारून वयर पळयता. हर एक पळय वैगिनिंगी पळया, थंय हांव शिका. तरी रसनारा बदलाक रसनांक ताणें देव म्हणून तांणी मानून घेतले. तिची सेवा केली, रसनेची सेवा केली. आज रसनेची सेवा, रसनेची सेवा. साबार जाणां म्हजे कडेन विचारलें आसा न्ही, खंय गेल्यार तुमी फादर थंय बरें करतात, बांदलें बरें करून सोबीत करून बांदतात, बांदल्या उपरांत बोंतोनी तुमी बऱ्यो कळ्ळें मनजती, सुकणी, मास्टल्यो आनी काल पुराय दवरतात, खंय गेल्यार तें कित्याक म्हणून विचारलें म्हाका एकल्यान पोरस आदल्या हप्त्यान. जावन दी पयलीं आमच्या रेतीर मंदिरान, दुसऱ्या रेतीर मंदिरान, डिवायन कॉल सेंटरान जावन आतां वासच्या जाग्यार ट्रिनिटी जाल्यार तुमी आयल्यार पळयतात थंय पळय सकट आमी सांगत आसा. पूण बोंतोनी बरें गार्डन जावन दी, एक बरें देवार आसल्यार रसनेची एक तुमकां सोबाय मेळटा थंय, सुकणी गी, मास्टल्यो गी, मनजत्यो गी. थोडे विचारले आसात कितें फादर तुमकां मनजत्यो म्हळ्यार बारीक. हांवें म्हणचें तें न्ही, देवाक हांव एक शिकलां, पयलो जागो देवाक मान महिमा देवाक, पयलो संबंध देवा कडेन, दुसरो संबंध मनशा कडेन, तिसरो संबंध रसने कडेन. हार्मोनी विथ गॉड, मॅन अँड क्रिएशन. म्हळ्यार देवान रचल्या रसन नाश करूंक न्ही, सांबाळूंक. कित्याक त्या रचनेक देवान रचलां आमकां आनीक चड आनी चड देवाची महिमा दाखोवंक. देखून पूण हांगा कितें करता, त्या रचनाराक नांव हाडच्या बदलाक रचनेक नांव हाडटा. देखून त्या दावपाच्या संतल्या कॅसेटीन तुमकां आयको मेळटा, रचनाराक कोणी सांडून रचनेची पुजा करीत, पडतलो शिराप तांचेर मुकले पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक, लाबाशी ना शांती तांकां सगळ्या तांच्या जिवितांत. देखून रचने खातीर देवा करगां दिया. देखून हांव तुमकां सांगता, एक ल्हानशें भुरगें 3 वर्सांचें भुरगें, 3 वर्सां पयलें म्हाका जाल्लो एक ल्हानसो अनुभव. तें भुरगें राती न्हिदोंक वतना कितें मागता जाणान गी, ताणें मागचें आसा न्हिदोंक वयच्या पयलें ताका शिकयलां म्हणूंक, सुमी आज बापा देवा जेजू आज बरें नितळ वारें दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां, नितळ म्हाका पिवंक उदक दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां, सकाळी सांज म्हणसर हांव भायर भितर वेतार म्हाका राखून सांबाळ व्हेल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां, म्हाका बरें न्हेसोंक बरी कितें म्हणटात मुस्तायकी दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां, सकाळी म्हाका मम्मी